55 घरान धुंवर येता म्हणून येयले. आमी रोखडे भायर सरले आनी हांगा पावले. सदानंद पुजारी म्हणून तेजें घर तें. तेतून आमी येयले तेन्ना उजो आहलो, बॅडीक उजो पेटलो तेजो आनी चड व्हडलो आहलो उजो. मागीर आमी उजो मारून पालयली. कॉज बीन कितें कळ्ळा कसो पेटला तो? ना ना ना, ते कांय नो आयडिया. सदान के के पुजारी, कृष्णा पुजारी. हांव वाडे रावता. एक 50 48 एज हांगा रावता. आनी म्हाका हांव सकाळीं च्या बी पिवन सगळे गॅस सगळे बंद करून हांव गांवां वचपा आहलो. बॅग घेवन गेल्लो. 8 9:30 सुमार भायर सरलो. भायर सरले, थिंगा पावले तेन्ना म्हाका फोन येयलो, हांगा उजो हे कितें हे कोण फोन केलो, बेगीन यो म्हणून. येयलो हांव. येयलो जाल्यार ते भितर सगळे उजो पेटले. तर कितें कशें पेटलें म्हाका कांय खबर ना. तर सार्क शॉर्ट सर्किट तें कांय जावना, म्हाका खबर ना. आनी बंद करून हांव गेल्लो, ते येता जाण अशें जाल्लें. आनी थोडे म्हाजे कपडे, कोट बीट सगळे आनी बॅट, तीन बॅट, खाट बीट सगळे पिड्यार जालें. आनी सगळें सामान घराचे सगळे वस्तू जळ्ळे. न्हू.